ह्या वनू 31 ऑगस्ट ह्या दिसाक चवथ आयिल्ली आसा. आनीक चवथ म्हणल्यार जे आमी घरा घरा पुजतात तांचे 1.5 दीस आसतात, 5 दीस आसतात. आनी जे सार्वजनीक जे आसतात जे चडांत चड 7 दीस, 9 दीस, 11 दीस आनी 21 दीस आसतात. सो वर्सान वर्स आमी सगळे मंडळाची बैठक आपयतात जेणे करून की आमी तांकां आमची ज्यो एडवायजरीज आसात, गायडलायन्स आसात, त्यो आमी तांकां सांगतात. सो की ती चवथ जी आसा जी फ्री आनी फेर जावची, तातूंत भितर आमी जी मिटींग घेतात तातूंत भितर आमी आमच्यो प्रिकॉशनरी मेजर्स सांगतात आनी एडवायजरी सांगतात. सो काल आमी ह्या निमित्तान एक सार्वजनीक जे मंडळ आसा सो तांची बैठक आपयली आनी सगळे एक मेळून 17 जाण सुमार मंडळ सार्वजनीक आनी ती एटेंड केली. सो तातूंत हांव आशिल्लो आनी पी आय ट्रॅफीक आशिल्लो वास्को. सो आमी तांकां तांच्यो आमच्यो एडवायजरी सांगल्यो आनी ज्यो प्रिकॉशनरी ज्यो मेजर्स आसात त्योय सांगल्यो. एक म्हणल्यार आमी तांकां सांगलें की जे पँडल्स आसात तातूंत सी सी टी व्ही हे कंपलसरीली घालचे, कित्याक आज सी सी टी व्ही जे आसा ते इतले इम्पॉर्टंट जावन आसात की आमची पुलिसूय आसता ते, आमी 24/7 आमची पुलीस दवरता ते. पूण अशी एक गोश्ट घडटा की एखादी चुकता आनी घडटा त्या वेळार फक्त आमकां हॅल्प करपाक शकता म्हणटा सी सी टी व्ही फुटेज. कितें एक अनटोवर्ड इन्सिडंट जाता आनी आमकां खंय कांयच मेळना त्या वेळार सी सी टी व्ही जर घालो आसलो जाल्यार आमकां तातूंत ते कॅप्चर जावपाक शकता आनी आमकां हॅल्प जावपाक शकता. दुसरी गोश्ट सांगिल्ली आमी तांकां सांगल्या की एंट्री आनी एग्झीट गेट जी आसता ती डिफरंट आसची, कित्याक एंट्री आसता तीच जर एग्झीट केली जाल्यार ती गर्दी जाता आनी ह्या गर्दीचो फायदो जे जो आमचे थोडे पीक पॉकेटर्स जे आसतात ते फायदो घेतात ताजो आनी ती पीक पॉकेटींग आनी क्राउड जावपाक शकता, लोकांकूय त्रास जाता. सो त्या खातीर आमी तांकां एडवायज केला की एंट्री गेट आनी एग्झीट गेट ही सेपरेट आसची. तिसरी गोश्ट म्हणल्यार आमी तांकां असो रिक्वेस्ट केला की एक तांचो प्रायवेट गार्ड जो आसता तो तांणी डिप्लॉय करूं, प्रायवेट सेक्युरिटी गार्ड. आमी आमचो पुलीस डिप्लॉय करतात, आमी प्रत्येक पँडलाक सार्वजनीक गणेश उत्सवाच्या एक पुलीस आमचो डिप्लॉय करतात 24/7. चड आमी करपाक शकना कित्याक खूब गणपती आसतात, बाकीचे ड्युटीज आसतात, बाकीचे बंदोबस्त आसतात. सो त्या खातीर आमी चड पुलीस डिप्लॉयमेंट एका पँडलाक करपाक शकना, त्या खातीर आमी चडांत चड एक पुलीस आमचो कॉन्स्टेबल आसता तो थंय वीथ आर्म आमी डिप्लॉय करतात. सो त्याच बरोबर जर प्रायवेट सेक्युरिटी गार्ड जर तांणी जर घालो जाल्यार तितलोच आमकां पुलिसांकूय तितलोच हॅल्प जावपाक शकता, त्या खातीर आमी तांकां तो रिक्वेस्ट केल्लो आसा. तिसरी गोश्ट आमी तांकां तांचे वॉलंटियर्स जे आसात ते तांणी सिलेक्ट करचे अमके आसा आनी वॉलंटियर्स ती पँडल 7, 9 आनी 11 दिसां कडेन मागीर चड लायनी लागता, कित्याक 1.5 ते 5 दीस म्हळ्यार लोक आपआपले घरांत गणपती मनोवपाक बिजी आसतात आनी जसो 5 दिसांचो गणपती जसो पावयलो की लोक मागीर सार्वजनीक गणपतीचें दर्शन घेवपाक भायर पडटात आनी तेन्ना 7 दीस आनी 9 दीस आनी 11 दिसांक मदीं मातशी गर्दी जाता. सो तांचे जर ती वॉलंटियर्स जर आसले आनी तांची क्यू लायन जर मेनटेन केली जाल्यार मातशें खूब हॅल्प जावपाक शकता. आनीक आमी तांकां एक रिक्वेस्ट केला की तांचो एक कोण पळय मनीस आसता ज्या मंडळाचो कोण मनीस आसता किंवां वॉलंटियर्स तांणी ती एक रातचे रावचे, कित्याक एक रातचे रावल्यार तांची एक बरें जाता, कित्याक तांचोय एक कोण थंय मनीस आसता आनी कितें अशें तशें जालें जाल्यार तो पळोवपाक येता. आमची पुलीस आनी आसतातच पूण तांचो एक जर कोणी हें जर मनीस आसलो जाल्यार आमचें कॉर्डिनेशनूय मातशें बरें जाता. हें जालें सार्वजनीक गणपतीच्या दिसांनी कितें प्रिकॉशन्स मेजर्स घेवपाचे तें जालें. मेन थींग म्हणल्यार पावयतना विसर्जन, विसर्जन करतना खुबश्यो अश्यो गोश्टी हें जातात की ताका लागून कोणाक त्रास जावपाक जायना हाजें आमी एक हें करता. एक म्हणल्यार पावयतना एक लायनीन एक क्यू मेनटेन करची आनी ती क्यू मेनटेन तांची करपाक तांचे वॉलंटियर्स त्या क्यूचे बरोबर क्यू बी लायन आसता ताचे बरोबर तांणी एक्सायटीन लावचे, कित्याक नाजाल्यार लोक कितें करतात पावयतना येवळच्यान तेवळच्यान रस्त्यार नासतात आनी ताका लागून ट्रॅफीक प्रॉब्लेम जाता. सो तो जावचो न्ही. आमचो स्टाफ आमी डिप्लॉय करतातच, तो स्टाफ डिप्लॉय करतना कितें एखादी स्टाफ कमी पडटा, सो त्या खातीर तांचे वॉलंटियर आसल्यार दोगी जाण एकामेकाक कॉर्डिनेट करून ते सारके मेनटेन करपाक शकतात. आनी एक गोश्ट, जें विसर्जन जें आसा तें 10 म्हणल्यार तांणी कंप्लीट करचें रातचें, 10 इज द रायट टायम, कित्याक मागीर कितें आसता डिस्टर्बन्स लोकांक जाता, लोक कितें आसता थोडे जाणटे आसता लायतना कितें आसता थोडे लावड स्पिकर लायतात, मायक लायतात, थोडे गेले फायर वर्क्स लायतात. सो ताका लागून कितें आसता कोण जे जाणटे आसतात तांकांय मागीर रात जातकीर प्रॉब्लेम जाता. सो त्या खातीर 10 म्हणल्यार जर विसर्जन जर कंप्लीट केलें सगळ्यांकच बऱ्या पडटा आनी बरे भशेन जाता.
तिसरी गोष्ट हांवें एडवायस केला की विसर्जन जेन्ना करतात तेन्ना कोणेच आल्कोहोल घेवचो न्ही, स्वरो घेवचो न्ही. कित्याक स्वरो कितें कितें जाता, आवट ऑफ कंट्रोल जातात, झगडीं जातात. सो त्या खातीर कोणेच पिवची न्ही. आनी असो जर आमकां कोणें जर पिवन जर थंय जर मदीं बोवाळ करता नाचता बोवाळ हें केल्लो दिसलो जाल्यार वी वील टेक इट स्ट्रिक्टली, वी वील टेक स्ट्रिक्ट एक्शन अगेन्स्ट दोज पर्सन्स. सो त्या खातीर स्वरो पिवन विसर्जनाक सामील जावची न्ही. हें जालें सार्वजनीक गणेशोत्सवाचें. आनी एक म्हाका दुसरी एडवायस करून दिसता म्हणटो, जे लोक आपल्या गणपती गांवां गांवांनी वतात, कित्याक आपल्या प्रत्येक जाण आपल्या गणपती गांवां वतात. कित्याक सगळ्यांनाच गणपती आतां लोक कितें आसतात की गांवांतल्यान फॉर बेटर प्रॉस्पेक्ट सिटींत येवन रावतात, कामां लागून हांगा येवन रावतात. आनी जेन्ना चवथ दिवाळी अशें कितें सण आसतात तेन्ना ते आपल्या गांवां वतात. तेन्ना ताणें एक प्रिकॉशन घेवचें म्हणटा आपल्या घरांत कसले वेल्युएबल थिंग्स, भांगर किंवां पयशे दवरचे न्ही, ते खंय तरी व्हरून बँकेच्या लॉकरांत दवरचे, ना जाल्यार तुमचो कोणी जर मनीस आसा घरांत तांचे कडेन दिवचे दुसरी घरां व्हरून. आनी तिचे दवर, कित्याक आमी पेट्रोलींग करतातच पूण प्रत्येक घरा कडेन आमी पुलीस डिप्लॉय करपाक शकनात, इट इज नॉट पॉसिबल. सो आमचे वटेन कितें जाता तें आमी प्रयत्न करतातच. सो तांणी आपले वटेन आमकां हॅल्प करचो की हे जे वॅल्युएबल्स आसात ते खंय व्हरून दवरचे. आनी अशें आसता की थोडे पांच दीस वतात, तांचे कडेन म्हाका एक रिक्वेस्ट आसा की तांणी जाता जाल्यार ते एक पुलीस स्टेशनार इंटिमेशन दिवचें की बाबा आपूण इतले दीस आपल्या घरा कडेन नासतलो, आपूण चवथी वता, सो दॅट वी कॅन मेनटेन पेट्रोलींग नियर दॅट एरिया नियर इज हावज, सो एज टू अवॉयड एनी अनटोवर्ड इन्सिडंट्स, एनी थेफ्ट एंड ऑल. सो इतलेंच म्हाका सांगपाचें आशिल्लें व्हडलें कारण सगळ्यांक आपआपली खबर आसा. आनी अंदूची चवथ म्हळ्यार कितें जाल्यार लास्ट 2 वर्सां पेंडेमीक आशिल्ल्यान लोक तितले उत्साहान मनोवपाक शकले ना. सो अंदू लोकांच्या हातूंत इतलो उत्साह चड आसतलो आनी ते बरे भशेन चड उत्साहान मनोवपाक सोदतले. सो इतलेंच ताणें बरे भशेन मनोवची आनी कांयच हें करनासतना सगळें बरे भशेन इतलें करचें. आनी लास्ट म्हाका इतलेंच सांगता, आय वीश ऑल द पिपल ऑफ वास्को एज वेल एज गोवा हॅप्पी गणेश चतुर्थी.